गवळ्या मोगाळा तुझी वाठाव विसरलो गवळ्या मोगाळा पातका कांडयेन हांव शिरकलो गवळ्या मोगाळा गाय मोचे नितळ केले गवळ्या मोगाळा मोगाचे गुट परतिले आयज आमी मागणें करुया डायगो de Souza हाच्या आत्म्या पासत तेचपरी आंतोनेता ग्रेशियस हेच्या आत्म्या पासत हो जावन आसा म्हयन्याचो उगडास तेचपरी एलिझाबेथ फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत हो जावन आसा म्हयन्याचो उगडास बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काल सांतान दूख दवरतल्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला Kyrie eleison, Kyrie eleison, tu patkank apokailai, tu patkank apokailai, Christe eleison, Christe eleison, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय Kyrie eleison, Kyrie eleison. सटपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची बातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा दोणवण करून अपराचीत काळ भक्तीपणी आमी सांबाळीत आयल्या ताच्या आचोरणान पास्काच्या गुटान फावो त्या मनान वांटो घेवंक आनी तुजे सोडवणेची बरी खबर परगटूंक आमची काळजां तयार कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक इसेकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप त्या दिसांनी देवदूतान म्हाका देव मंदिराच्या दारवंट्याशी परतून हाडलो देव मंदिराचो फुडो उदेंती वाटेन आसलो तर उदेंती वाटेन देव मंदिराच्या उंबऱ्या पोंदाक थावन उदकाचो व्हाळ भायर सरतालो आनी उदेंती वाटेन व्हांवतालो हें उदक देव मंदिराचे उजवे कुशीक पडल्यान वेदीचे दक्षिण वाटेन व्हांवताले तेन्ना ताणें म्हाका उत्तरीच्या दारवंटांतल्यान भायर व्हेलो आनी भायल्यानूच व्हरूंक उदक उजवे वाटेन भायर व्हांवतालें थंय उदेंती वाटेन आसलेल्या भायल्या दारवंट्या लागीं म्हाका पावयलो आतां माप घेवपाचें सूत धरून उदेंती वाटेन तो गेलो आनी एक ओजार हात ताणें मेजले मागीर ताणें म्हाका व्हाळांतल्यान व्हेलो उदक पांयाच्या कुबयांक पावतालें दुसरे एक ओजार हात ताणें मेजले आनी म्हाका नव्यान व्हाळांतल्यान व्हेलो आतां उदक म्हज्या धोंपराक पावतालें आनी एक ओजार हात ताणें मेजले आनी परतून म्हाका व्हाळांतल्यान व्हेलो हे पावटी उदक पेंगटाक पावतालें नव्यान ताणें ओजार हात मेजले
आतां नोद जाली आनी ते नोदींतल्यान म्हज्यान उतरूंक जायना जालें, कित्याक व्हाळ चोडोन खोल उदक जाल्लें, उतरूंक जायना तसली नोद. तेन्ना ताणें म्हळें, मनशाच्या पुता, तुवें हें देखलाय मू? मागीर ताणें म्हाका उदीक पयस व्हेलो आनी परतून नदीचे देगेर पावयलो. परतून पावलो तेन्ना नदीचे देगेर दोनूय वाटांनी हांवें खूब झाडां देखलीं. ताणें म्हळें, हें उदक उदेंती वाटेन व्हांवून आराबा आनी दर्या पर्यंत पावता, आनी दर्यान पावतच दर्याचें उदक गोड करता आनी जंय जंय ही नोद पावता थंय जिवी रोचना, जिवी उरतलीं आनी जायतीं मासलीं आसतलीं. कारण हें उदक पावता थंयसर भलायकी हाडटा आनी ही नोद व्हांवता थंयसर सुबान जिवीत उपजता. नदीच्या दोनूय वाटांनी देगेर सगळ्या जिनसाचीं फळां दितात तसलीं झाडां जातलीं. तांचीं पानां कदींच बावचीं नात आनी तांचेर फळां कमी जावचीं नात. म्हयन्याच्या म्हयन्या तांकां नवीं फळां जातलीं, कित्याक देव मंदिरासून व्हांवतल्या उदकान तीं शिंपल्यांत. तांचीं फळां खावपाक बरीं आसतलीं आनी तांचीं पानां वखदाक उपकारतलीं. देवाचें उतर हें. जाबाब, दोलबारांचो सर्वेस्पर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. आनी एक फावट, दोलबारांचो सर्वेस्पर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. देव आमचो आसरो, तो आमचें बळ. कश्टां आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. भुंय कांपल्यार कांपून दोंगर खोल दर्यांत उमटोन पडूं आमी हालचीं नांव. साबाब, दोलबारांचो सर्वेस्पर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. देवाच्या शाराक खुशालकाय हाडटलीं व्हांवतात उदकां एके नदीचीं. भोववटत्या सर्वेस्पराचो पवित्र निवास थंय आसा उबो. देवान जर ठिकाण केलां शारा मदें, तर हें शार आलोत कशें? साबाब, दोलबारांचो सर्वेस्पर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. निर्मळ काळीज देवा, रोचून घाल म्हज्या होरड्यांत आनी तुजे सोडवणेचो परतून म्हाका संतोश दी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जुदेरांची परब आसली आनी जेजू जेरुसल्याक गेलो. जेरुसल्याक शेळयांचे तोळे लागीं एक बांदावळ आसा. इब्रेव भाशेन तिका बेतसाता म्हणटात. तिका 5 तारांगां आसात. थंय कुर्डी थोंटी आरेन दवरलेलीं असलीं खूब पिडेमोतां पडलोलीं आसलीं. तीं सगळीं उदक हालतलें म्हूण रावतालीं. सर्वेस्पराचो दूत केन्ना केन्ना तळयेन देंवतालो आनी उदक हालतालें. उदक हालतत जीं कोण पयलीं उदकान देंवतालीं तीं कसलेय पिडेंतलीं बरीं जातालीं. तो एक पिडेवंत आसलो. ताचे पिडेक 38 वर्सां जालीं. जेजून ताका देखलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गोटीर आसा म्हूण जाणो जावन ताका म्हळें, तूं बरो जावंक सोदताय? पिडेवंतान ताका जाप दिली, सायबा, उदक घालता तेन्ना म्हाका तळयेन घालूंक म्हजो कोण ना आनी हांव वेता म्हूण असो दुसरो येवन आपूण पयलो भितर सोदता. जेजून ताका म्हळें, उठ, तुजें आंटून उखल आनी चल. आनी त्याच वेळार तो बरो जालो आनी आपलें आंतून उखलून चलूंक लागलो. तो दीस सोनवार आसलो देखून पिडेंतलो सुटलोल्या मनशाक
जुदेवानी म्हळें, आयज सोनवार तुज्यान आंतून उखलू नसो. ताणें तांकां जाप दिली, जाणें म्हाका बरो केला ताणें म्हाका अशें म्हळें, तुजें आंतून उखल आनी चल. तांणी ताचे कडेन विचारलें, तुजें आंतून उखल आनी चल अशें तुका कोणें म्हळें? कोणें म्हणलेलें तें बरो जाल्लो मनीस नको आसलो, कित्याक थंय जी लोकांची लूट जाल्ली तिचें मोदें जेजूनांत जाल्लो. उपरांत तो जेजूक देव मंदिरांत मेळ्ळो आनी जेजून ताका म्हळें, पळय तूं आतां बरो जालोय, आनीक पातोक करिनाका, ना तर तुका कितेंय आदलेवून पास जायत. तो मनीस गेलो आनी आपणाक बरो केला तो जेजू म्हूण ताणें जुदेवांक सांगलें. आनी जेजू असल्यो वस्तू सोनवारा दिसा करी देखून जुदेव ताचे फाटल्यान लागलोले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आयच्या पयल्या वचपान पळयता उदक व्हांवता थंय सुबां जिवीत उपसता. फळां आसात, मासली आसा आनी सगळें जिवें आसा, जिवीत दिश्टी पडटा. तेच परी देवाची कृपा आसा, थंय पेकोवणी आसा, बरेपण आसा आनी जिवीत आसा. त्या पासत देवाचे कृपेक आमकां मेळ्ळ्या देखून आमी देवाक अर्गां दिवंक फावो. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता आसा एक मनीस, कोण ताका आदार दिवंक ना. असल्या मनशाक जेजू बरो करता. नियाळुया, आमी कोण आदार नासलेल्यांक पावता जाल्यार कोण नासलेल्यांक पावूंक आनी तांकां आदार दिवंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, तुज्या हातांतली घेतलेली देणी हो घोवाचो उंडो आनी हो दाकां सोरो आमी तुका परतून भेटयता. ह्या विनाशी जिवितान आमकां तुज्या रोचनांत तूं साणिनाय, पूण तुज्या आदारान सांबाळटाय म्हूण ही देणी गोवाय दितात आनी त्याच बरोबर अविनाशी जिविताचें खाण पिवोन जातात. हो तांचो फळ तांकां सदां पूण भोव करून ह्या प्राचीत काळार मेळोसो कर म्हूण मागता. आमच्या सोमया जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं.
आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोत वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सतकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओकायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमची पातकी सोयम आमी दोमान दवरतल्या, अशें आमचे मस्तीचेर आमी सोयत व्हरतल्या. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्यां मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या. हे परी आमचे सोडवणीचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. पोवीत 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी. येता ताका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून तेणी पवित कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरार. बावर्थाचो गोड परगोटुया तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं. तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा. आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरां डायेगो, आंतोनेता, एलिझाबेथ हांकां तुवें संवसारांतली आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेलीन तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर.
आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन सुसेतीच्या पुती सांगाता भाग्यवन धरून दिता आनी सतकाली तुका मनावल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवीदार बापा सोड वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोदबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीत घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निबार सदवेस्परा सोर वायटांतलीं आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोदबंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणाक सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सवेंक घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये आमी दुखांत आनी खोश्टांत आसतना आमचो बाबाड तुणो जाताना आमचे मोदेन दुस्मानकाय आसतना
आमी जाणो तूं आमकां पावतलोय, आमी जाणो तूं आमकां पावतलोय. आमी पिडेंत आनी भुकेंत आसतना सगळे मनीस आमकां सांडटाना. आमी मरणाच्या वेळार आसतना आमी जाणो तूं आमकां पावतलोय, आमी जाणो तूं आमकां पावतलोय. सोटपोतवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोक सगळे रचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेंत पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां ओतमी कोठाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या सर्गेच्या गुटा वरवीं आमची काळजां दोयेन तूं नितोळ आनी नवीं कोर, आनी आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक आतां आनी ह्या फुडें तातूंत आमकां तुजें जिवीत आनी गोठाय भरपूर मेळूं दी. जेजू क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोटपोतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवा बाप्पा कार्गां दिवया आमी, देवा बाप्पा कार्गां दिवया. अर्गां दिवया आमी, अर्गां दिवया आमी, देवा बाप्पा कार्गां दिवया. जेजू क्रिस्ता कार्गां दिवया आमी, जेजू क्रिस्ता कार्गां दिवया. अर्गां दिवया आमी, अर्गां दिवया आमी, जेजू क्रिस्ताक अर्गां दिवया. पवित्र आत्म्यांक अर्गां दिवया आमी, पवित्र आत्म्यांक अर्गां दिवया. अर्गां दिवया आमी, अर्गां दिवया आमी, पवित्र आत्म्यांक अर्गां दिवया. त्रिएक देवाक अर्गां दिवया आमी, त्रिएक देवाक अर्गां दिवया. मोगाल भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.